प्रोग्राम आयचो जो आसा तो हे हार्वेस्टिंग मशीन आणि ह्या मशिनाचे किती बेनिफिट्स आसा ते हांव तुमकां स्पेशली खबर आसा पण तरी सुद्दां हांव सांगता की हेजे खूब गरज आसा आमच्या फार्मर्सांक आणि तेका लागून जास्त शाळेक पयलीं हांगा फार्मर्स लोक सगळे हांगा एकठांय जाल्लेले आसा आणि हेचे हे एग्रीकल्चर मशीन हार्वेस्टिंग मशीन जे आसा ते हांगा हाडपाचें काम आमच्या आमदारान केल्लेलें आसा ते सगळे बेनिफीट आसा त्या आमदारांक येता तेका लागून आमच्या आमदारांक मोठ्यान ताळयो जावच्यो थँक्यू व्हेरी मच असले अशेंच काम खंयचें ना की जे आमदार करना आमच्या आमदारान कुडचडे कॉन्स्टिट्युएन्सी खुबशे डेव्हलपमेंटल वर्क तशेंच तेतून म्हाका दिसता हो सुद्दां एक डेव्हलपमेंटल काम अशें दिसता म्हाका कारण हाची ह्या मशिनाची हार्वेस्टिंग मशीन आहा तेची खरोखरच आमच्या फार्मर्सांक गरज आसली आणि तेजे सांगपाचे कडेन खूब आसा त्या बाबतींत कशें यूज करप हे सगळें तुमकां आमचे सर सांगतलो सगळ्यांत पयलीं साकून पळयताले की व्हडली मशीनी येवपाक लागली आनीक शेत कटींग करपाक मशीन येताली आनी ते एवरी टायम शेत कटींग करपाक मशीन येताली तेन्ना खबर आसा की आमचे भायली कॉन्स्टिट्युएन्सी साकून कोणी तरी ते येताले भायले आनीक ते कटींग करून ते पेमेंट घेताले तितले आनी मशिनां लागून म्हाका दिसता कितलेशेच फावटी आमकां मशीन हांगा पावना खंय पावना करून ती शेतकऱ्या बाबड्याची हाल जाताले त्रास जाताले आनी तेंचे मदीं खंय तरी फुफुसां वयर जाताली कित्याक खंय पयलीं हाडप हांगा पयलीं हाडप हे सदांच त्रास आसताले म्हाका एक गजाल सामकी खऱ्यांनी उमेद जाता की आयज जशें आमचे आमदार निलेश बाब काब्राल सगळ्या म्हाका दिसता सगळ्या तरेन आनी सगळ्या खातीर जशी चिंततात जशें आमच्या युवा खातीर चिंतता जशी जाणटे सिनियर सिटीजन ल्हान भुरग्यां खातीर चिंतता तशेंच म्हाका दिसता आयज ही बरी गजाल आसा आमची की आमचे शेतकरी बंधू आमच्या सगळ्या खातीर एक ही गजाल आयज हे मशीन आमच्या शेता खातीर आमच्या उदरगती खातीर शेता खातीर आनी शेतकऱ्या खातीर एक अत्यंत गरज आसली आनी ती जावपाक जाय आसली आनी आयज म्हाका दिसता खंय तरी आज आमदार निलेश बाब काब्राल हेच्या फुडाकारान आनी तेणी हो फुडाकार घेतलो म्हणून आयज म्हाका दिसता आयज आमच्या गोवा फार्मर्स क्लबाच्या अंडर हे आयज मशीन हाडपाक पावले आनी हांव सगळ्याच्या वाटेन आमच्या सगळ्या फार्मर्साच्या वाटेन आमच्या विलेजर्सांच्या वाटेन हांव तांकां खरें मनांतल्यान आभारी आसा कित्याक हें काम तेणें आयज आमकां फार्मर्स क्लबाच्या वाटेन तेणी आयज मशीन हाडून दिलें म्हणून हे मिटींग ही आज म्हाका खूब वर्सां आशिल्ली हाडपाचें पूण आमचे हे मतदारसंघाचे कोण फुडें वचनासलो हांवें मागीर गोवळाचे जे आमचो तेन्नाचो पंच आशिल्लो आनी आतां गोवळ फार्मर्स क्लबाचो प्रेसिडेंट आनी तेच्या वांगड्यांक रिक्वेस्ट केली की खंय तरी ते मशीन हाडपाक जाय सरकार फक्त 50% सबसिडी दिता मशिनाक आनी 50% तेजे वर्साच्यान घालपाक जाय हे मशिनाचो कॉस्ट म्हाका दिसता ऑलमोस्ट 28 लाख रुपये मशिनां पडटा आनी 28 लाखाचे 14 लाख तांकां घालूंक पडटले आनी 14 लाख मागीर गव्हर्मेंट दिता सो तेणी एकठांय जावन तांकां रिक्वेस्ट केले आनी तांकां बँकाचो लोन काडपाक आयलो आनी 28 लाखाचे मशीन तेणी घेतले आनी हे करता तेन्ना प्रश्न येयलो की पयशे कोण दितलो कशें आमी हाडटले आमी खूब प्रयत्न केलो की कोण तरी फुडें येवपाक जाय लास्टाक गोवळ फार्मर्स क्लब एकठांय जावन रजिस्टर करून दिसता मशीन आज ते आमचे मशीन हांगा पावल्ले आसा आनी म्हाका बरें दिसता की तुमी सगळीं हांगा येयल्लीं आसा हांव पळयता की इलेक्शन जालें इलेक्शनाची थोडे दीस येता तेन्ना कोण तरी मशिनां जाता फुकट आनी मागीर इलेक्शन जातरी कोण दिना हे भायडे जायना तेका लागून हांवें डिसायड केलें की तुमकां परमनंट मशीन आमचे केपें तालुक्याक एक मशीन आसपाक जाय हांवें म्हाका दिसता खूब फावटी किशोर रामन सांगला बाकीचे फार्मर आसा तीं सांगताले सिद्धार्थ बाबा सांगतालो की आमकां हार्वेस्टिंग मशीन टायमार मेळनासलें आमकां पाळ्या पडपाक पडटले कोण हांगाचे कुर्तोरीच्यान कोणाचे हाडपाक आनी ते व्हडले भाव घातले पूण आज सरकारान आमचे केपें तालुक्याक हे मशीन दिलें हांव सरकाराक देव बरें करूं म्हणटा आनी स्पेशली देव बरें करूं म्हणटा फार्मर्स क्लब जो गोवळाचो आहा तांकां तेणी दाखल घेतली घेवपाक आनी आज हे हांवें जरी हेल्प केलें तें मशीन घेवपाक पूण कोणे तरी फुडाकार घेवपाक जाय पूण तेणें फुडाकार घेतलो म्हणून हांव थँक्यू म्हणटा आनी म्हाका खात्री आहा की तो परमनंट हे सारकें लोकांक पावपाचें काम करतलो आतां हितून भितर आमदार
चिंचोबा म्हणटा आमचो श्रीनाथराव म्हणटा सरपंच म्हणटा बाकी सगळे म्हणटा की तुम्ही शेतकाराक हांवें सपोर्ट करपाक जाय हांव सगळी गोष्टी करता खंय तरी चवथी घेता क्रिसमसाक घेता ईदाक घेता भुरग्यांक नोटबूक घेता फार्मराक खंय तरी म्हजो एक संकल्प आसलो करपाक तो आज हांव पुरा करता हांव एनॉल करता आज बरें दिसता आमचे करमलीवाड्या फार्मर आसा शेळडेचे फार्मर आसा आसोळडेचे फार्मर आसा नाकेरी भितरचे फार्मर आसा अशे खुबशे केपें तालुक्याचे फार्मर हांगा जमा जाल्ले आसा आज हांव आमदार कोचड्या वयल्यान अनावन्स करता की हे मशीन तुमचे खातीर दिल्लें आसा तेका 2800 पर आवर ते घेता 1400 सरकार दिता 2500 वराक घेता मशीन आणि सपोर्ट 1400 सरकार दिता उरलेले जे गोवड फार्मर्स क्लबाचे जे मशीन तुमकां चलतले तेका एक फॉर्म करतले आनी ते फॉर्मात तुमची गव्हर्मेंटाक वयता तो जालो उरलेलो भाग जो आसा 1400 पर